Sorvesporacia mondira, anodan vitor soruia. Bisfoito amce porbezo, nove gitro zungauia. Soracitale e claivul, sotosan ulan soruia. Koşin borun amci kalsa, deva vorbim poima, nirodoriuia, aleluia, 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 aleluia. Az devanam candilia disa, amce sucuri salvinicia. Iod misa tot kotian korup, zoya medimuka. Ekalis morancizam sobri, bevace atoia uka. Odot bapa kani putra, ani povivratmya, soda sasta sasta, aleluia, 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 aleluia. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी Amen. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोफे आसू तुझी सोने आसू. विशय सुकूर सायबीन मायचे भाशेन बरेपण शिपडावया, जेजूचे गवाय जावया. आयज आमकां सगल्यांक फिरगोसकारांक खुशालकायेचो दीस. आयज आमी आमची आस्कारी, आमची सुकूर सायबीन मायची समरंभपणाची दबाजीक परब समरंभताव. फाटल्या 9 दिसांनी साबार विशय घेवन आमचे याज्ञीक भावांनी आमकां देव बापाचे कृपेन बरें नियाल दिवन आमचें जिवीत न्हवसरूंक आदार दिलो. हेंच न्हवसरलेलें जिवीत घेवन आमच्या जिवितान, समुदायान, गांवान, समाजान आनी शेकी संवसारान मारये भाशेन बरेपण शिपडावंक आयज आमकां जेजूचो उलो. तर जेजूच्या उल्याक जाप दिवन पवित्र मिसाचे भेटेन आर्गां, कृपा आनी पवित्र आत्म्याची स्फूर्ती भावार्थान मागुया. मोगाच्या भावानो आणि भयणानो, सुखूर सायबिणीच्या आसऱ्याकाल जियेतेली भावां भयणां कशीं आयज एफिरगोजेंत आमी एकठांय जाल्या. एफिरगोजेची आस्कारिण्टी आनी आमच्या गांवच्याय आस्कारिण्टी हो आमचो गांवूय एके भाशेन तिच्या नांवान तेका नांव दिलां. आनी ह्या पासत आमी ह्या गांवांत रावतलीं न्हय फकत क्रिस्ती भावां भयणांच, पूण दुसऱ्याय आमच्या भावार्थाचीं भावां भयणां तांकांय आमचे बरोबर घेवन देवाक आमी आर्गां दिता. आख्खें ओरोसभर सायबीण मायेच्या आसऱ्याकाल देवान आमकां जाय त्या आशिर्वादांनी भरल्यांत. जरी तर सगलीं आमचीं भावां भयणां आयज हांगासर नात, ह्या पिडेक लागून सगल्यांक येवंक मेळना, पूण सगल्या कुटुंबांक आमी एकठांवता आनी देवाक आमचें काळीज मन दिनवासनेच्या उमाड्यांनी आमी उबारता.
ही मिसाची भेट हांव भेटयता कितें भाशेन सगळ्या गांवचे पासत मागून आनी आयची परब समोरमूंक आदार दितल्या बेझिल आनी विल्मा लोबो हांच्याय इंतेसांवां खातीर तिवूय देवाक आर्गां दितात. देवाचो आशिर्वाद मागता सगळ्या गांवचेर एकामेका पासत मागतात आनी मागूंक आमकां उलो मारता. जी पिडा संवसाराचेर आयल्या ही पिडा पयस जावंक हेवूय तांचें इंतेसांव. जी कोण पिडेंत आसात सोंसतात आनी अदीक करून तांची आवय बेजिलाची आवय रेमी लोबो तिकाय पेकोवणी आमी मागता. दुसरीं जायतीं भावां भयणां सोंसतात तांकांय ह्या मिसांत तांचे बसतूय मागुया. दुसरें इंतेसांव ह्या आमच्या भावा भयणीचें पाद्री पासतूय माद्री पासत सगळ्या मोठवाश्या पासतूय मागूंक ही परब ती भेटयतात. अदीक करून आमचो पादविगार हे फिरगोजीचो ताचोय आमी उगडास करता. ताकाय बरी भलायकी आमी मागता. तर आमचे एक एकल्याची इंतेसांव मनांत हाडुया आनी आख्ख्या गांवची आर्गां दिनवास बापाक उबारून हे मिसाचे भेटेक आमी तयार जावया. आनी जायते फावटी सायबीण माय भाशेन बरेपण शिपणावंक आमी चुकल्या म्हूण ओळखून घेवया. तिच्या आसऱ्या काल जियेतेलीं भुरगीं कशीं जेजूच्या पावलांनी चलूंक जायते फावटी आमी विसरल्या. ओगेपणान देवाची काकलूत आमकां आनी आमच्या गोराब्यांकूय मागुया. सगळीं बरोबर हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागिवून सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Jesu Christa, Babacia eklias puta,
देवा बापाची भयणी जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पोवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर मोयरा देवा स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी प्रार्थूया. बेझिल आणि विल्मा आणि एबिगेल हांचे पासत मागतना ओगेपणान आमचो एक एकल्याचो गोराबो आमचे मागणे बापाक उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी ओतम्यांची भलायकी दी आनी बागीवंत आंकवार मारयेचे सुकूर सायबिणीचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां से आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. झकारियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सिंहासनाचे दिवे गायन कोर आनी खुशाल जा. हो पळय हांव येता तुझे मदें ठिकाण करूंक येता असो उलयता तो सर्वेस्पोर. त्या दिसा खूब राष्ट्रां सर्वेस्पराक एकठावतलीं आनी ताची पोरजा जातली. पूण तो तुमचे मदें ठिकाण करूंक रावतलो आनी दोलबाराच्या सर्वेस्परान म्हाका तुजेशी धाडला म्हूण तूं वळखतली. पवित्र देसान आपले दायज कशें सर्वेस्पोर जुदाक सांबाळटलो आनी नव्यान जेरुसल्याक आपल्या खाशाचें करून घेतलो. आख्खे मनशाकूळ सर्वेस्परा मुखार ओघे रावून कित्याक तो आपल्या पवित्र ठिकाण खावन उठून येता. देवाचें उतर हे देवाचे मोड उपकार. आमचो जबाब जातलो. म्हजो Mozart, Sorvesporak, Wakata, Moja Kalka Deva Sove Murgota. ताणें लनविकाक चाकोरणीचेर दिश्ट घाली. सगल्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोर बलिश्टां म्हाका केलीं अजापां. पवित्र उचित सदांच उचित ताचें नांव. आमचो जबाब. Mozart, Sorvesporak, Wakata, Moja Kalka Deva Sove Murgota. आपली भोक्ती कोत्तोल्या थाय आमचो देव पिणके पिणकेत काकलूत दया दाखयता. आपलो बलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पोर काळजांत मनांत गोर दोतोल्यांक धांवडायता. आमचो जबाब. Mozart, Sorvesporak, Wakata, Moja Kalka Deva Sove Murgota. पोतवेदारांक सदरा वयले शेवटिता. लानविकाक तो माय मोगान वयर काडटा.
बुख्यालेल्यांक दादोस कोत्ता देण्यांनी गिरेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता. आमचो जबाब. Mosor bespora makanta moja karga deva sobe mulgota. उगडास धरून आपल्या दोया मोगाचो इस्रायलाक आपल्या चाकराक बाळगिता. अब्राहमाक आनी ताच्या दू पुतांक दिल्लें उत्तर विश्वासी देव सांबाळटा. आमचो जबाब. Mosor bespora makanta moja karga deva sobe mulgota. शुभ वर्तमानांक सगळी उभी रावया. सर्वेस्वर तुमचे सोफे असू. तुमची सोबे आसू. जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. गालिलेयाच्या काना गावांत एक लग्न आसले आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूय आनी ताच्या शिसांक आपोवणे आसले. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूच्या आवयन ताका म्हळें तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हळें ओस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ अजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हळें तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराची 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4 ते 6 कोडशे जाताले. जेजून तांकां म्हळें दोणां उदकान भरात. आनी तांणी ती ओतो सरभरली. ताणें तांकां म्हळें तांतलें इल्लें काडून लग्ना जेवणाच्या कारबाऱ्याक व्हरून दियात. तांणी तशें केलें. कारबाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पडयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकळो आसलो, पूण उदक काडलोलें तें चाकर मात जाणो आसलें. देखून कारबाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हळें सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेंच पियेतोच हलको तो वांटात, पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यंत दवरलाय. ही आपल्या खोणा मदली पयली खोणा जेजून गालिलेयाच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा दाखयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. वारानी तुका
मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, एका फुंगसावांक तर कितें उणें जालें आमकां हुस्को जाता. समजा एका काजाराक तर जेवण उणें जालें, लॉस भोगता आमकां. आयचे शुभ वर्तमान आमकां एका लग्नाची खबर करता आनी त्या लग्नाक सोरो उणो जालो. पालेस्तिनाच्या गांवान जंय जेजू रावतालो, जियेतालो, थंय जायत्यो दाखो रोयताल्यो, सोरो उणो जावंक फावनासलो. जे भाशेन आमच्या गोंयांत इज नोन फॉर एल्कोहॉल, काजू आसल्यो आदीं जायत्यो, तेच भाशेन दाकांचो सोरो त्या गांवान. आनी एका लग्नाक सोरो उणो जावप म्हणल्यार लोजेची वस्त. मोगा ज्येश्ठानो, बागीवोन जुआंव आमकां आपल्या शुभ वर्तमानान जेजूचे पयले मिलाग्रीची खबर करतना बेस्त्या लग्नाच्या सोऱ्याची खबर करिना. तो आमकां खबर करता जेजूचीच. जेजू देवाचो पूत जो आमकां आंकवार मारयेंतान जल्मलो, तो जावन आसा नवो सोरो. सोरो मनशाक आनी आमच्या फुंगसावांक खुशालकाय हाडटा. तेच भाशेन जेजून मनीस कुळाक पातकांतली सोडून आमकां खुशालकाय हाडल्या. जेजू फारिजेवांक, धर्मशास्त्र्यांक अशें म्हणटालो, नवो सोरो नव्या बुल्ल्यांनी भरूंक जाय. तो आदल्या बुल्ल्यांनी जर भरलो, ती बुल्लीं फुट्टलीं आनी सोरोय व्हांवून वेतलो. जेजू खबर करतालो आपणाचीच. आनी जेजून हाडलेली नवी शिकोवणेची. जेजून आमकां एकूच शिकोवण दिल्या, एकामेकाचो मोग करात जसो हांवें तुमचो केला. हो तो नवो सोरो, क्रिस्तांव जिविताचो सोरो तो. मोगा ज्येश्ठानो, आयज आंकवार मारेची परब करतना आमी आमकांच एक एकल्याक विचारूंक जाय, म्हज्याय जिवितान सोरो उणो जाला काय? म्हज्या क्रिस्ती गोराब्यान सोरो उणो जाला काय? दुसऱ्या उतरांनी, जेजू उणो जाला म्हज्या जिवितान? जेजूची शिकोवण, मोगाची शिकोवण म्हज्या जिवितान उणी जाल्या काय? आनी जरी तर ती उणी जाल्या, आंकवार मारेक हुस्को. कित्याक आवय ती आयजूय आंकवार मारिया जाय त्या गांवांनी दिसती पडटा. आनी दिसती पडून आमकां एकूच उगडास करता ती परतून परतून, म्हजो पूत जेजू सांगता तें आयकात. तुमच्या जिवितान तर तुमकां खुशाल आसूंक जाय, तो सांगता तें करात. जशें तिणें ह्या चाकरांक म्हळें, तो सांगता तें करात. लिसन टू हिम. आवय कशी, सर्गीची आवय कशी, दर एका आपल्या भुरग्या सोवें, दर एका क्रिस्ती गोराब्या सोवें सायबिणीचो हुस्को असलो. जाय ते पावट आमी समजता, सायबीण माय फकत आमकां मागता तें दिता. वी ओनली आस्क, आमकां हें जाय, आमकां तें दी, आमकां हो उपकार दी, असलें घोडे आमचें मन. पूण सायबीण मायचो वावर सोडवणेच्या कामांत अदीक व्हडतो. देवान तिका आमकां आवय कशी दिल्या जाल्यार न्हय फकत आमकां मागता तें तिचे उदेशीन दिवंक ना, पूण एक आवय कशी, शी इज अ व्हेरी सेन्सिटीव वुमन. लग्नाक सोरो उणो जालो तेन्ना तिका पयलें गमलें. एके भाशेन बागीवोन जुआ आमकां अशें म्हणटलो, खरें म्हळ्यार सोरो उणो जाल्लो जाल्यार दादल्यांक कोणाकूय गमूंक जाय आसलें.
कुणांक वार मारिया ओस्तोरी ती आनी लग्नांक सोरो उणो जाला म्हूण तिका पयलें गोमलें. बागीवोन जुआ आमकां सांगता एके आवयचो हुस्को एका घोराब्या सोवें आवय ती आनी आवय कशी तिका रोखडेंच गोमता. तुज्या जिवितांत तर जेजू उणो जाला तिका रोखडेंच गोमता. तुज्या घोराब्याच्या जिवितांत तर जेजू उणो जाला तिका रोखडेंच गोमता. आनी तुका म्हणटली ती पळे तुज्या जिवितांत जेजू ना, तुज्या जिवितांत सोरो उणो जाला, कितें तरी करूंक जाय तुवें, डू समथींग, तो सांगता तें कर. म्हज्या इश्टानो, आयज आमच्या क्रिस्तांव घोराब्यांचेर जायतीं मोडां आयल्यांत. भायल्या देशांनी आनी आमच्या गोंयांतूय उदीक करून भावार्था विशीं आयज आमच्या कुटुंबाचो भावार्थ जायतो आल्ला. आयज आमच्या आवय बापायंक आपल्या भुरग्यांक आपल्या तोरणाट्यांक वाडोवंक तितलें सोंपें न्हय आगोड. देवा विशीं तर आयज आमी उलयलीं, चडश्या जाणांक आयकूंक नाका देवाची खबर. धर्मा विशीं चडश्या जाणांक आयकूंक नाका. If you teach some good values, moral values, तुजो धर्म शिकयता त्या प्रमाणे तुवें तुजें जिवीत मांडूंक जाय अशें आमच्या तोरणाट्यांक क्रिस्ती भुरग्यांक तर आमी सांगलें. दे फायंड इट डिफिकल्ट मानून घेवंक आगोड. पूण ह्या सगळ्यान आमी खुशालकाय सोदता. We want to be joyful in life. We want to be happy in life. But we don't want to follow the teachings of Jesus Christ. आनी जरी तर जेजू सांगता तें मानून घेवंक आनी पाळूंक आमी तयार नाव, खुशालकाय मेळची ना केन्नाच. तुज्या जिवितांत तर जेजूच ना आनी जेजूची शिकवण ना, दुसरी सगळी खुशालकाय आसली जाल्यारूय खरी खुशालकाय केन्नाच मेळची ना. आयज आख्या संवसाराक पवित्र सभा उगडास कोत्ता. आंकवार मारयेक बागीवंत जोकी आनी बागीवंत आन्ना तिच्या आवय बापायन तिका देव मंदिरान भेटयली. ताची परब कोत्ता आयज सगळ्या संवसाराक. The presentation of the Blessed Virgin Mary in the temple to God. पवित्र पुस्तकाचेर आमकां मेळना ती खबर, पूण परंपरा द टिचिंग्स आमकां सांगता 3 वर्सांची आसली तेन्ना आंकवार मारयेक तिच्या आवय बापायन देवाक भेटयलें. देव मंदिरान भेटयलें तिका. आनी आंकवार मारिया ल्हान भुरगें कशें देवाच्या आसऱ्याकाल वाडलें तें. देव मंदिरांत वाडलें, बऱ्या शेगुणांनी वाडली आंकवार मारिया. म्हज्या इश्टानो, आयज ही परबूय द प्रेजेंटेशन ऑफ द ब्लेसेड वर्जिन मेरी आमकां एक एकल्याक उगडास कोत्ता की आमकांय आमच्या आवय बापायन आमच्या पवित्र स्नाना दिसा देव मंदिरान भेटयल्ली. ह्या दारवोट्याशी आमकां हाडलेली आमच्या आवय बापायन, ल्हान भुरगीं कशीं, आनी आमकां बावतिजम दिल्लो इगर्जेन. हाचो उगडास आमकां हाडूंक जाय. And it has to remind us of the special vocation that we have. दर एका क्रिस्तांव मनशाचें आपोवणें व्हडतें आपोवणें. The dignity of a Christian is a dignity of the child of God. आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं. आमची व्हडवीक ती, हांव देवाचो पूत, हांव देवाची धूव. That is your special vocation. आमी एक एकल्यान हें ओळखून घेवची गरज. आमकांय एक दीस आमच्या आवय बापायन देव मंदिरांत भेटयल्ली.
आनी देव मंदिरांत आमकां देवाक भेटयल्ली आनी ह्या पासो तुजें जिवीत देवाक भेटयल्ल्या मनशा भाशेन तुवें जिवंक जाय. मुखार इश्टानो, आयज सुकूर सायबीण आमची आस्कारीण आमकां ह्या गांवांत ते फिरगोजेंत तिच्या आसऱ्या काल जियेतल्यांक हाचो उगडास हाडूं. दर एक क्रिस्तांव मनीस, दर एक क्रिस्तांव गोराबो तिच्या आसऱ्या काल जिवन जेजूक आपल्या गोराब्यान घेवन खुशाल जिवं. आयज आमच्या गोराब्यांनी खुशालकाय उणी जाल्या ना. आयज आमची गोराब्यान गडे आवय बापूय जाय ती हारपीट जातात आपल्या भुरग्यांक शिकोप दिवंक, बरें बरें दिवंक, पूण जेजू दिवंक गडे विसरतात. जेजू तो सोरो तो तर ना, जिवितान कांयच ना. लग्नाच्या कारबाऱ्यान व्हंकले न्हवऱ्याक अशें म्हळें, तुमी बरो सोरो शेवटाक पर्यंत दवरला. दुसऱ्यांगेर पयलो बरो सोरो वांटात आनी लोक बरोच पियेल्या उपरांत हलको तो वांटात. कित्याक पियेल्या उपरांत कोणाक गमना मागीर कसलो सोरो दिता तो. पूण तुमी बरो सोरो शेवटाक पर्यंत दवरलात. कारबाऱ्यान व्हंकले न्हवऱ्याक वाखाणली, बरो सोरो दवरलात आनी शेवट पर्यंत टील दी एंड. मुगो ज्येश्ठानो, हे जावन आसा दर एका क्रिस्तांव गोराब्याचें आपोवणें. बरो सोरो जेजू तुज्या गोराब्यान सांबाळूंक शेवट पर्यंत सोंपें न्हय. इट इज डिफिकल्ट. आवय बापायची जबाबदारी केदी व्हडली, सोंपें न्हय तें. आनी ह्या पासो तुमच्या लग्नाच्या दिसा इगर्जेन आल्तारा मुखार ही जबाबदारी घेतात तुमी. आमच्या भुरग्यांक आमी पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे, देवाच्या आज्ञा प्रमाणे आमी तांकां वाडयतले. इट इज अ डिफिकल्ट, अ चॅलेंजींग टास्क मदीं करून आतांच्या समाजान. आयज आमकां ही परब समरमतना असलें देणें मागुया. बरो सोरो शेवट पर्यंत सांबाळूंक. जिविताच्या आडकोडींक लागून, जिविताच्या आव्हानांक लागून जेजूक सांडचो न्हय. जो गोराबो, जो क्रिस्तांव मनीस जेजूक सांडटा तो सगळेंच सांडटा. भागिवंत मॅक्सिमिलियन कोल्बे अशें म्हणटालो, डू नॉट बी अफ्रेड टू लव मदर मेरी टू मच. डू नॉट बी अफ्रेड टू लव मदर मेरी टू मच. You will never be able to love her as Jesus did. You will never be able to love her as Jesus did. आयज जाय ती आमची दुसरी भावां भयणां कातोलक न्हय ती आमकां म्हणटात, तुमी आनी कितें सायबिणींक तुमी नमस्कार करतात, सायबिणींक तुमी मान दितात, सायबिणीची गरज ना. You should love only Jesus. There is no need of loving Mother Mary. आमचेरूय घडये जायते फावटी भिरांत येता. एम आय लविंग मदर मेरी टू मच? हो भागिवंत आमकां मॅक्सिमिलियन कोल्बे म्हणटलो, डोंट वरी टू लव मदर मेरी टू मच. यू विल नेवर बी एबल टू लव हर मोर देन जीसस डीड. जेजून आपल्या आवयचो मोग केलो आनी एक आवय कशी जेजूक तिणें बऱ्या शेगुणांनी वाडयलो. सुकूर सायबीण हें पायणोल आसा पेरपेत सुकुरीचें, ताची खबर तुमी जाणात. अशें म्हणटा, ल्हान आसतना जेजू भुरगो आसलो तेन्ना आपल्या घरांत एक दीस खेळटालो तो गार्डनान आनी ताका दोग जाण बोडवे दिश्टी पडले, गाब्रिएल आनी मिंगेल. आनी त्या बोडव्यांनी ल्हान भुरग्या जेजूक
ताका ताच्या जिवितान कितें घडचें आसा उपरांत तें दाखयलें. खुरीस दाखयलो, बालो दाखयलो, ताचे कांटे दाखयले, कांट्यांचो मुकूट दाखयलो. जेजू ल्हान भुरगो खेळटालो भायल्यान आनी हें पळोवन तो भियेलो आनी भियोन आपल्या आवयच्या खांक्यान धांवून आयलो. तो सायबीण मायन तिका धरलो, ताका धरलो, ताका आसरो दिलो. सुकूर सायबीण, आसरो दितेली सायबीण ती. जेजू आपल्या पुताकूय ल्हानपणींतान खुर्साचेर मोरो पर्यान तिणें आसरो दिलो. तुमी घडे मेल गिब्सन हाची ही मुवी घडे पळयल्ली आसतली. मेल गिब्सनाची फाटल्या कांय वर्सां आदीं ते वॉज अ फेमस मुवी. थंयसर ताणें आंकवार मारी एक दाखयल्या. एक अस्तोरी ती अखोंड अस्तोरी. शी इज अ व्हेरी करेजियस वुमन. दुसरे फावटी केन्नाय तें फिल्म पळोवंक मेळ्ळें जाल्यार आंकवार मारेचेर नदर घालात. चडशी रडना ती, चडशी रडटा ती दाखोवंक ना ताणें. जेजू खुरीस घेवन चलता, खुर्साचेर मोडटा तो, पूण आंकवार मारेच्या दोळ्यांतलें एकूच दूख व्हांवतलें. पूण ती सगळें आपल्या काळजान सांबाळून दवरता. आपल्या पुताक मोरो पर्यान मनशांचे सोडवणे पासत ती भेटयता. हें पयल्या वाचपान आमी आयज आयकलां. जाकारियस प्रवादी आदी फुडेंच हें बाकीत करता. तिचे उदेशी आमकां सोरवंडार जल्मतलो आनी त्या सोरवंडारा उदेशी सगळे मनीसकूड खुशाल जातले. ती आंकवार मारिया, तिची आयज आमी परब करता. सगळ्या दुखान, सगळ्या वायटान, सगळ्या अडचण्यांनी आमकां आसरो दितली आंकवार मारिया आमची आवय ती. मुगो ज्येश्ठानो, खुशाल जावया पयली सुवातेर. लेट अस बी जॉयफुल टुडे. कित्याक आमी सगळ्यांनी बावाडता उदेशी आंकवार मारयेक आमची आवय म्हूण मानून घेतल्या. खुशाल जावया. आमच्या घोराब्यांनी, आमच्या कुटुंबांनी आंकवार मारयेची आमकां जाय ती भोक्ती आसा, तातूंत दुबाव ना. सगळेच घोराबे वायट अशें म्हणून हांव. जाय त्या घोराब्यांनी आंकवार मारयेची जाय ती भोक्ती आसा, जाय तें बरेपण आसा. सो लेट अस बी हॅपी टुडे, जॉयफुल. लेट अस थँक गॉड. तिच्या देण्या पासत देवाक आर्गां दिवया. अनोदीक करून हे फिरगोजेंत रावतल्या तुमकां तिच्या आसऱ्या काल देव तुमकां सांबाळटा, राखता. लेट अस बी हॅपी एंड थँकफूल. दुसरे सुवातेर आंकवार मारयेन साकरांक म्हणली ती उतरां आमच्या मनान दवरुया. तो सांगता तें करात. तुज्या जिवितान तर तुका खुशालकाय जाय, तुजो घोराबो तर तुका सुखी आसलेलो जाय, एकूच वस्त करूंक जाय. तो सांगता तें करात. डू वॉट ही टेल्स यू. जरी तर तुजो घोराबो तो सांगता तें करीत, तुज्या जिवितान सोरो केन्नाच उणो जावचो ना. द वायन वील बी ओवरफ्लोईंग. काजार सोंपूंक येतालें जाणात आमी, काजार सोंपलेलें ऑलमोस्ट. पूण तेन्ना जेजू कितलो सोरो दिता पळयात तांकां. 100 दोणां व्हडलीं, एका दोणान 20 ते 5, 4 ते 6 कोडशे जाताले म्हळ्यार. कितलीं दोणां, 100 दोणां आसलीं. There were 6 jars and the jars were overflowing with wine. John tells us they were overflowing with wine. They were not empty, overflowing. आमच्या जिवितान अशें घडटा. तुज्या जिवितान तर जेजूक जागो दिवशी तुजी खुशालकाय केन्नाच उणी जावची ना. The joy in your life will be overflowing and you will become a witness of that overflowing joy to others. दुसऱ्यांक ती तुजी खुशालकाय दिसती पडटली. असलें देणें आमकां आयज मागुया. आंकवार मारयेच्या देण्या बसत पयली सुवातेर देवाक आर्गां दिवंक शिकुया. Never be afraid to love Mother Mary too much.
कित्याक जितली आमी आंकवार मारयेचो मोग करतले तितलींच जेजूक आमी ओदीक लागीं सोदतले. तूं तर आंकवार मारयेतान पयस सरलोय जेजूक ओदीक पयस सोदतलोय. So let us come close to Mother Mary. By coming close to her, you will come closer to Jesus Christ. आणि तिचे सांगणे मनान दवरया. तो सांगता तें करात. अशें करून मोग ज्येश्ठानो, आमच्या जिवितान जाय तो सोरो आमकां मेळूं. जेजू आमच्या जिवितान केन्नाच उणो जायना जावं. जेजून हाडलेली सोडवण, जेजून हाडलेली खुशालकाय आमच्या गोराब्यांनी केन्नाच उणी जायना जावं. तिच्या आसऱ्याखाल जिवन देवाची सुबाम देणी आमकां मेळूं म्हूण ह्या मिसांत देवाक आमी उलो मारुया. उबी रावया. मोग ज्येश्ठानो, आयज ह्या आमचे फिरगोजेन आमच्या आस्कारणेची पळोवप, भावार्थाची एक फामील कशी आमी फिरगोजेन जियेता. तर सगल्या आमच्या गोराब्यांक, आमच्या गांवच्या गोराब्यांक आमचे बरोबर घेवया. सगले आयज नात आमचे बरोबर, पूण तांकांय आमच्या काळजा मनान घेवन आमचो भावार्थ देवाचेर सगलीं बरोबर उच्चारुया. सोतमंता देवाक, सर्व पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं समोलो, आंकवार मारयेतान जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोन जालो, स्वर्गांत सोडलो, सर्व पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोतमांतां पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकचार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सगळे खालतिकायेन आंकवार मारयेचे विणवणेनूय आमची मागणी ह्या वेळार बापा मुखार आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडारांनी मारिया आमचे मायेच्या आदारान आपले सरभोंवतणी बरेपण शिपडावंक, तिचो आदार आनी कृपा खालतिकाय मागूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. Mogal Baba, loyalist आमचे गांव, विश्वासान केले आमची मागणी. आमचे राजकीय वडिलांनी आपली जबाबदारी चलयतना सगळे जबाबदारेन मनशाकुलांताय सगळे तरेचे बरेपण शिपडावंक, निसर्ग आनी शांतीताय ओनीत करिना जावंक, नदी आनी सागर नितोल सांबाळूंक, दोंगर आनी पर्वत आनी तातूंत रावतल्या जनावरांताय हुस्को दाखोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. Mogal Baba, loyalist आमचे गांव, विश्वासान केले आमची मागणी.
ह्या वर्सा आमच्या आस्कारिणीची परब करूंक आदार दितल्या आमच्या गांव भाव बेझील लोबो आनी ताचो कुटुंब, तांचेर सायबीन मायचे विनवणेन सुभा आशिर्वाद, बरी भलायकी आनी सगल्या वायटांतली तांकां राखूंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान केले आमची मागणी. आमी सगळीं ह्या वेळार ह्या पवित्र देव मंदिरान हाजीर आसलोली, तशेंच संपन्न साधना वरवीं ह्या मिसा भेटेन वांतो घेतली. सगल्यांनी सायबीन मायचे मजतीन आमचो भावात सदांच थीर गोट करूंक वावरूंक, जेजूची तत्वां आमच्या जिवितान जियोंक आनी जेजून हाडलोलें बरे खोबरेचे दूध जावंक बापाचो आदार मागुया. मोगल बापा, दोयमीस आमचे विश्वासान केले आमची मागणी. ओगेपणान आमची एक एकल्याची गरज बापाक उबारुया. ह्या आमचे फिरगोजेचेर आमच्या गांवचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया. जी आमची भावां भयणां जी मरून गेल्यांत तांचोय उगडास करुया. जी पिडेंत आसात, सोंसतात, खाटीचेर आसात, घरांतूच आसात, तांचे पासत मागुया. जी आमची भावां भयणां परदेसांत आसात, दुसऱ्या गांवांनी वावर कोत्ता, तांचोय उगडास करुया. भोव मोगाळ बापा, बावार्थान आनी खालतीकायेन केल्ली मागणी तूं आयकोताय. जी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान तुजीच खोशी जाल्यार ती मानून घे आनी तुजे मोगाळ आवयचे विनवणेन तुजो सुबाम सर्गींचो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बेटने मिलार गीत घेऊया. C37 पेज 44. तुझ्या पवित्र मुखार बापा येकून जेजू निर्मल भुरगो तुजो उड्या भितरली प्रार्थना तशी जेजू समेर सगळी किरकोळ पातळी भुरगीं तुजी गोवाच्यो घडयो आमी उदकाचे प्रेमे आमी जेजूचे सने आमी जेजूचे सने आमी. म्हज्या भावांनो आनी भयणांनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान
सर्व पदवीदार देवा बापाका मानता तसले जावं म्हूण मागाता. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आणखी शुभेच्छा आदाराक सर्वेस्पर मानून घेऊ. देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेतान जल्म घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं. आनी अशें ही आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वोन दिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वळवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतांव. Dolbarato sorbis portu Sorgani sosar Ola tuja voi bogan Un sorgi tu casoi so Sorbis pora cedavi Yegadata soy Un sorgi tu casoi so. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut por gotuja. Somjaci
예수 아비 머무러 가다 아니의 값이 내 피했다 네 bao thi cứ vội bao vâng 예수 아비 두지 멀어 벌거든 बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्यांक आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तुजे पवित्र सभेक प्रिती मोगांत वाडय सगळ्या आमच्या मेल्ल्यांचो उगडास करून तांचे बसत मागुया पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमचीच पासत आमच्या गोराब्यां पासत मागुया आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागीवोन जुजे बागीवोन दोर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवीदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना मोगाच्या इश्टानो आंकवार मारिया देवाचे व्हडलें देणें आमकां खुर्सार उमकळटना जेजून आमकां आपली आवय आमची आवय करून दिली आनी हे पासत देवाक आमी सदांच दिनवाशी आसूंक जाय जशें म्हणटालो नेवर बी अफ्रेड टू लव मदर मेरी टू मच जितली आंकवार मारयेच्या मोगान आमी वाडटल्या जेजूच्या मोगान आमी वाडटल्या आनी आमच्या गोराब्यांचेर जाय तो आशिर्वाद देवाचो आमकां मेळटलो हेच मागून सगळीं आमची ते सावा मनान घेवन सगळीं बरोबर बापाक उलो मारुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सगळ्या वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय
आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पोतरी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरम दुतांक म्हणलाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. खुशालकायेन आनी मोगान एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाची शेली संसाराची पाप काटिली, आमची कागूद कोण, आमची कागूद कोण. देवाची शेली संसाराची पाप काटिली, आमची कागूद कोण, आमची कागूद कोण. देवाची शेली संसाराची पाप काटिली, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. होच तो जेजू आंकवार मारयेंतान जल्मलो, आमचो सोरवंडार तो, नवो सोरो तो, आमच्या जिविताक आमच्या कुटुंबाक खुशालकाय हाडटलो सोरवंडार तो. ताच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो चड मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो करसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. एक घडी बरोगीच बसूया. ह्या दिसा पासत हे परबे पासत
सुकूर सायबिणीचे विणवणेन आमकां फावो जाल्ल्या जाय त्या देण्या बसत देवाच्या ओगेपणान देवाक आर्गां दिवया. सुकली आमी उबी रावया. कोनवाळ्या बापा, बागीवंत आंकवार मारयेक आमी मान दितना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केल्याय देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोरवंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमेन. मातशें बसूया. तोर तुमकां म्हज्या आवय बापायच्या नांवान बेझल आनी विल्मा लोबो तुमकां सोगल्यांक सुकूरकारांक सुकूर सायबिणीची कुशार बोरीत पोरबी आवडेता. Firstly, I'd like to thank the Almighty Father for allowing us to come together as a congregation amidst this pandemic. I would like to take this opportunity to thank Father Santana Carvalho, our parish priest, for being ever so helpful and supportive throughout the preparations for this feast, and we assure you of our prayers for your good health. I would like to thank Father Henry Falcao, the director at St. Joseph Vaz Spiritual Renewal Center, Old Goa, for celebrating the feast of Our Lady of Sukur. Thank you, Father, for making time, in spite of your busy schedule, to proclaim the word of God. You have given us a good understanding on our theme for the feast, Spread Goodness Like Mary and Be a Witness to Christ. Thank you, Father, and God bless you. I would like to thank Father Urbino Montero, our resident priest, for being a resourceful person and informative about our patroness. I would also like to extend my thanks to all the preachers, Father Dylan De Costa from the St. Jerome's Parish, Mapsa, Father Aliston Vaz from the Saligaon Seminary, Father Saturino Colasso from St. Joseph Vaz Spiritual Renewal Center, Old Goa, and Father Walter D'Souza from the Santinese Parish, for proclaiming the word of God and helping us prepare our hearts during these past Novena days. Thank you, Fathers, and God bless you all. I thank the PPC members, Confrere members, Fabrica members, and the various associations, ward members, youth in charge for the different Novena days, and all parishioners for your support and helping out in different ways. God bless you all. I thank the Eucharistic ministers, ushers, lectors, choir members, church secretary, sacristan, and all the church staff for organizing and making sure that the arrangements went on well during the past days. I thank the organizers, sound and lights, the church decorators, the caterer, the florist, and all those who help clean and decorate the altar and the church. Thank you all, and God bless you. Lastly, I'd like to thank the channel CCR TV for streaming the novenas daily and for making it possible to stream live the feast mass today. God bless you. And once again, happy feast to you all. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, तुमकां सगल्यांक पयली सुवातेर आमची परबीं. पद सांतान तुमचो पादविकार ताच्या नांवान, पद उर्बीन आसा आमचे बरोबर ताच्या नांवान, आनी म्हज्या नांवान सुकूर सायबिणीचे विणवणेन देवान तुमचेर, ह्या गांवचेर, दर एका गोराब्याचेर जाय तो देवाचो आशिर्वाद मागून घेवचो म्हूण हीच म्हजी आवड आनी म्हजी मागणी तुमकां सगल्यांक बरें आवडेता. आमचे कॉन्फराद सुकूर सायबिणीची कॉन्फरारी आसा, ह्या आमच्या वांगड्यांक परबीं आनी जो वावर तुमी कोत्तात तिच्या आसऱ्या काल तो वावर अदीक नेटान करूंक
तुमकांय तिची विणवणी मागता. बेझिल, विल्मा, एबिगेल ह्या कुटुंबाक जाणी परब समोर मुखादार दिला. तांकांय आमची पोरबी, दिनवास आनी देवाचो जाय तो आशिर्वाद आमी मागता. बेझिल आनी विल्मा भायल्या गांवांत आसात, आमचे मदें नात ती आज. तांची धूव एबिगेल आमचे मदें आसा. तांकां आमी बरें आवडयता. देवाचो जाय तो आशिर्वाद तांच्या बऱ्या वावराचेर आमी मागता. तांच्याय नांवान तुमकां सगल्यांक एक बरी परब आमी आवडयता. देवाचो आशिर्वाद घेतल्या उपरांत मागीर आमी कोमन्यांव घेतल्या आनी कोमन्यांव घेवन आमी मागीर आमचे आश सांगता ते भाशेन आमी वेतल्या. तुमकां भायर सोदतना सायबिणीचे मागणे तुमकां वांटल्यात, तेवूय व्हरोन तुमच्या गोराब्यांनी तें करचें आनी आंकवार मारेची भोगतीन तुमी वाडची म्हूण हें आमचें मागणें. उबी रावन देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. एक घडी बरोगीच रावन देवाचो आशिर्वाद मागुया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमच्यो तकल्यो बागावन देवाचो आशिर्वाद आमी घेवया. बागीवंत आंकवार मारयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली, तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आमेन. आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रोचणाराक तुमी घेतलो, ती तुमकां सदांच आपल्या गोपांत बाळगून दवरूं. आमेन. आज आंकवार मारयेचे परबे दिसा तुमी संतोष बरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां बरो आनी आमच्या आंकवार मारयेचे मजतीन सासणाच्या संतोषाक आमी सगलीं पावूं. आमेन. आनी सर्व पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवे सद्दां आसूं. आमेन. बसून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सुकुरी सायबिणी आमी तुका उलो मारता. गायोना गितां गावून तुका गिरवाक काडटा. सुकुरी सायबिणी आमी तुका उलो मारता. गायोना गितां गावून तुका गिरवाक काडटा.